प्रितीच्या भाव भयणीनो तुमकां सगल्यांक देव बरो दीस दिवं म्हणटा। आयज सोनवार आयचें शिवर्तमान जावन आसा मातुवाचो 9वा विसवोर वोड 14 ते 17 पर्यंत मॅथ्यू चॅप्टर 9 वर्सेस 14 to 17। आनी आतां आमी पयलें देवाचें उतर आयकुया। जुआंचे शीस जेजू सोडशी आयले आनी ताणी विचारले, आमी आनी फारिजेव उपास करता, पूण तुझे शीस उपास करिनात ते कशे? आनी जेजू सांगले, आपणा बरोबर न्हवरो आसोसोर न्हवऱ्याचे पावणे दुकांत आसूंक जाता जाय, पूण न्हवऱ्याक ताचो सोशिलो काडून व्हरचो वेळ पावतलो आनी तेन्ना ते उपास करतले। पोरण्या वस्त्राक कोणूच आवडोंक नासलेल्या नव्या लुगटाचो कोपो मारिना, कित्याक तो वस्त्रां थावन ओडोन भायर सरता आनी फाळो ओदीक व्हडलो जाता। न्हय म्हूण नवो सोरो पोरण्या चामड्या पोतयांनी भरिना, भरलो जाल्यार चामड्या पोतयो फुट्टात, सोरो व्हांवून वेता आनी चामड्या पोतयांचो इबाड जाता। ना, नवो सोरो नव्या चामड्या पोतयांनी भरतात आनी दोनी सांबाळून उरतात। प्रितीच्या भाव भयणीनो, आयज जें शिवर्तमान आमी आतांच वाचलां, जेजू उपासा विशीं शिकवण दितालो। पूण भाव भयणीनो, आमी ही शिकवण आमकां पूर्ण ताची सोजमणी मेळचे खातीर आमकां गरज कितें घडलें आतां जेन्ना जेजू ह्या संवसारान येयलो। भाव भयणीनो, पोरण्या कराराचो लोक मोइजेसाच्या कायद्या प्रमाणे चलतालो, तांकां देव उलयनासलो, फकत प्रवाद्या वरवीं उलयतालो। आनी कितें घडटालें, पोरण्या करारार लोक फकत मोइजेसाच्या कायद्या प्रमाणे चलतालो, हें कर तें कर, हें करूं नाका तें करूं नाका, साबाताच्या दिसा इगर्जेक वच, साबाताच्या दिसा अशें करूं नाका, आनी तांकां फकत कायद्या प्रमाणे करचें पडटालें। पूण भाव भयणीनो, जेन्ना जेजू येयलो ह्या संवसारान, ताणें मनशा फुड्याक शिकयलें कशे भाशेन देव मनशा बरोबर संबंद दवरूंक सोदता, फकत कायद्या वरवीं न्हय पूण मोगा वरवीं। आनी भाव भयणीनो, जेन्ना जेजू खुर्सार गेलो आनी तो मेलो आनी पुनरुज्जीवन जालो, आतां जो कोण जेजूचेर बाबार दवरता ती आतां जेजूच्या रोगता अमोलीक रोगता वरवीं नितोळ जातात, तांकां आतां जेजूचो आत्मो मेळटा आनी देव तांकां आपलो पवित्र आत्मो दिता। आनी पवित्र आत्म्या उदेशी भाव भयणीनो, आतां आमच्यान देवा बरोबर संबंद दवरूंक जाता, देव आमचे कडेन उलयता, आमच्यान देवा कडेन उलोवंक जाता, देव आमकां आपलें उतर दिता, त्या उतराची सोजमणी दिता। इंग्लिशीन ताका म्हणटात रेवलेशन, म्हणजे प्रकाशनी। आनी जें आमकां आमच्या गिन्यानान सजमना, इतलें शिकोवन आमकां सजमना, देव आमकां आपल्या पवित्र आत्म्या उदेशी शिकयता आनी आमकां तें उक्तें करता। भाव भयणीनो, देवान व्हडल्या जाणवा जे शिकलेले आनी जे युनिवर्सिटीन गेल्ले तांकां विचून काडूंक ना, बिश्ट्या साद्या रांपोणकारांक जे नुस्तें मारताले तांकां विचून काडले आनी आतां तांकां आपलें शीस करून तांकां उतर दिलें। म्हणजे पवित्र आत्म्या उदेशी जो लोक शिकलेलो पासून ना, पूण तांकां तांचे कडेन पवित्र आत्मो हा जेजूचेर बावर धरून तांच्यान आतां एक क्रिस्ती जिवीत, एक बावर्तीचें जिवीत, एक जैतिवंत जिवीत जिवंक जाता। आयज भाव भयणीनो, जेन्ना आमी हें उतर आयकलां, आमी खरेपणी जाणो की जेजून आमचे पासून कितें केलां तें, आमी आतां जाणो की ताणें आमचो जागो घेतलो खुर्सार। आतां भाव भयणीनो, जेजूचेर सोत मानून आतां आमकां देव आपलो पवित्र आत्मो दिता। आनी जेन्ना आमी पवित्र आत्म्याचें उतर आयकता, जो पवित्र आमकां भितरल्यान, कित्याक आमची कूड जाली आतां पवित्र आत्म्याचें मंदीर, पवित्र आत्मो आमचे भितर जियेता। भाव भयणीनो, देव मंदीर भायर ना, आतां देव मंदीर जालां आमची कूड, कित्याक पवित्र आत्मो आमचे भितर रावता, तो जियेता आनी तो आमकां शिकयता देवाचें उतर, तो आमकां तें उतर सोंपें करता। आनी आतां जी येवजण आसा देवाची, जें प्लॅन आसा देवाचें, तें आमकां ह्या संवसारान करूंक तो आमकां बळ दिता, तो आमकां ती जाणवाय दिता, तो आमकां गोटाय दिता, तो आमकां शक्ती दिता, तो आमकां सगळें जो आदार जाय तो आमकां दिता। आनी भाव भयणीनो, पवित्र आत्म्याच्या आदारान
आता आमच्यान एक क्रिस्ती जिवीत एक जैतिवंत जिवीत जिवंक जाता. तर आयज खेरीत भाशेन भाव भयणीनो जेन्ना आमी ह्या शिवोर्तमाचेर नियाळ करता खूब लोक म्हणटलो जेजून आमकां उपासा विशीं शिकयलें की ताणें म्हणलें जेन्ना न्हवरो वेता तेन्ना तो ताणें म्हणलां आतां उपास करूंक जाय. वय भाव भयणीनो उपास करपाक एकदम गरजेचें. कित्याक जेन्ना आमी उपास करता आतां आमची कूड आतां जोडटेली आतां आमची कूड म्हणटली जेवण दी. पूण भाव भयणीनो आमचें मन आतां आमची कुडीक सांगता ओगी राव तुका जेन्ना आमी दिता तें तुका जेवण मेळटलें. म्हणून त्या वरवीं आतां आमची प्रॅक्टीस जाता की आमची चोत्राय ह्या संवसाराच्या वस्तूचेर न्हय आमकां जें दिसता तें आमी जें पळयता तें आमी जें आयकता तें ताजेर आमी कान दवरिनासतना आमचे दोळे दवरिनासतना आमी आतां आमची चोत्राय देवाच्या उतराचेर दवरता. तर भाव भयणीनो जेन्ना आमी देवाच्या उतराचेर आमची चोत्राय दवरता जे आमी वयर वस्तूचेर स्वर्गाच्या वस्तूचेर आमी चोत्राय दवरता भाव भयणीनो आतां आमकां पवित्र आत्म्या उदेशी त्या उतराची आमकां सजमणी मेळटा. तें उतर आतां सोंपें जाता. आतां देव आमकां त्या उतराची सजमणी दिवन आतां आमी जेन्ना तें उतर पाळटा खरेपणी आतां आमी एक जैतिवंत जिवीत जिवंक पावता. तो आयज खेरीत भाशेन जेन्ना आमी ह्या शिवोर्तमानाचेर नियाळ करता आमी देवाक आर्गां आनी वाखाणणी आनी दिनवास दिवप जेजू पासत. कित्याक तो आमचो जागो घेवन खुर्सार मेलो. जे आमकां मरण फावो जावंक जाल्लें तो मेलो. आनी आयज भाव भयणीनो जेन्ना आमी जेजून आमचे पासत केलां ताजेर आमी बावर दवरता देव आमकां आपलो पवित्र आत्मो दिता ताज्या उतराची सजमणी दिता. कित्याक पवित्र आत्म्या उदेशीच आमकां उतराची सजमणी मेळटा. आनी जेन्ना आमी तें उतर पाळटा तें उतर आमच्या दिसपट्ट्या जिवितान करता आतां भाव भयणीनो आमी खरेपणी एक क्रिस्ती जिवीत जें देवाक मानलेलें आमी जिवीत जियेता आनी खरेपणी आमी एक दीस स्वर्ग राज्यान भितर सरपाक तयारी करता. तर हेंच करपाक आयजतान आमी सुरवात करुया. तुमकां तुमच्या फॅमिलीक एक बरो दीस आवड येता आनी परतून तुमचे कडेन उलोवपाक फाल्यां हाजीर जातलो तुमकां सगल्यांक आमच्या सर्वंडारा जेजूची कृपा आमच्या सर्गीच्या बाबाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एक वट तुमकां आनी तुमच्या फॅमिलीक हांव आवडयता.